चीफ ऑफिसराची ट्रान्सफर करची म्हणून मिनिस्टरान कितें आवाज केल्लो कितें आयकला पळय कितें आसा खबर आहा मरे सगळ्यात पयलीं त्या चीफ ऑफिसर आसा पळय गॅझेटेड ऑफिसर पळय आहा हेंची मरे व्हडली चूक कित्याक जाल्यार हे लोक कितें करता ह्या मिनिस्टरांक सगळ्यांक सलाम मारीत भोंवता पळय कायदो सोडून कितें काम करतात पळय हें खरें म्हटल्यार चुकता तुमकां खबर आसा न्ही हांगा फातोड्या एका आमदारान मिनिस्टर आसतना चीफ ऑफिसराचो मोबायल सुद्दां हात मारून उडयल्लो तो खरें म्हणजे जाल्यार हेंच्या भितर न्ही ऑफिसरा भितर एकूच ना आनी चीफ ऑफिसर वास्कोचो आसलेलो पळय पिरोळकर तो मरे खरें म्हणजे जाल्यार खरोच बरो आसलो ऑफिसर आसलो तेणें येयले आपल्यान जायती बरी बरी कामां केल्या आनी कितें आसा खबर आसा तेजें एक चुकलें की बरा प्रोटोकॉल जेचे कडेन आसा असल्या मिनिस्टराक कायदो कानून कांय खबर ना पळय असल्या मिनिस्टराक तेंच्यांनी म्हणजे म्युनिसिपालिटीच्या चेअरपर्सनाच्या जाग्यार बसयले पळय थंय ते चुकले खरें म्हणजे जाल्यार तेका कॅबिनान तरी उलय म्हणून सांगपाचें नाजाल्यार सायडीक तरी बस म्हणून एज पर प्रोटोकॉलान चीफ ऑफिसरान तेका सांगूंक जाय आसलो हांवें व्हिडियो केल्लो तेजो तें सांगिनासतना तेका पळय दादागिरी करपाक ते म्हणजे म्युनिसिपालिटीच्या कॉन्सुलराच्या मदीं बसयलो पळय थंय तें चुकलें मिलिंद नायकूय आसलेलो थंयसर पण केन्ना अशी उद्धटपणां करूंक ना दाजी साळकर बी आसा केन्ना अशी उद्धटपणां जायना काल्लूच आसलेलो काल्लूच आमच्या वांगडा दाजी आमच्या वांगडा कॉन्सुलर म्हणून आसलेले केन्ना असली उद्धटपणां ना कितें आसा थोड्यांक कितें आसा मरे अती जालें की माती जाता म्हणटा सद्या कितें जालां त्या मिनिस्टराक न्हू अती जाला घमंड जाला प्रोटोकॉलाचें खातें तेजे कडेन आसा ही डोंट नो की कितें प्रोटोकॉल आनी कितें खातें म्हणून तें जालें चीफ ऑफिसराक ट्रान्सफर करपाचें 2016 पासून 7th पेचो हें नासलेलो स्टाफांक वर्करांक कांयच बेनिफीट मेळोंक नासलें दुसरी गजाल एक आसा की कितले लोकांची येणावळ पळय आसा ती कितली तरी बंद आसली कितली तरी वर्सां हें दाजीक खबर आसा मिलिंदाक खबर आसा ह्या कांय मेल्याक खबर आसा पण कांय हें करिना कळ्ळें आसा तुका तेणें सगळें लागीं करून ते 7th पे आसा पळय तो तेंचो घातलो खंय तरी तो बरें काम करता आमच्या सारकेल्यांचें आयकता खंय काम बरें जाता आनी हो 15 वर्सां हो मिनिस्टर म्हणटा न्हू आपूण 15 वर्सां जिखलो आपूण 7 फावटी जिखलो 8 फावटी जिखलो फक्त कोमळुदात लोकांक जाग्यार घरां बांदल्या तांकां धमकी दिवन हे हावजींग बोर्डाची घरां आसा तांकां धमकी दिवन 15 वर्सां हेणें कांय काम करूंक ना आनी 6 म्हयन्या भितर हो तो चीफ ऑफिसर कितें आसा तें सारकें वेवस्थीत पळयनासतना काम करतलो म्हणून आशा दवरपाची करतलो न्ही तो करता तो बरें काम केलां तेणें आमच्या वास्कोच्या म्युनिसिपालिटीन ह्या पिरोळकरान खूब बरें काम केलां आनी ताका जर ट्रान्सफर करपाचें आसा ही जलणपणां खंय तरी तो बरें करीत आनी आपूण खंय तरी धापून उरत ताका खरें म्हणून जाल्यार त्या मिनिस्टराक न्हू हावजींग बोर्डाचें कामूच करपाचें ना हांवें कितलीं लेटरां दिल्लीं ती फायल पेंडींग दवरल्या हांव कॉन्सुलर आसतना पार्सेकार म्हणून इंजिनियर आसलो तेणें हावजींग बोर्डाची अख्खी फायल घेतली एक्सटेंशन केल्या पळय तेजी आपूण तुमकां हें दिवंक शकना फक्त आपूण जी तुमकां पयलीं पासून जी जागो आसा घरां आसा तेजेर आपूण घालता तें एक्सटेंशन केल्यार ताका फायन घेया मरे हरशीं तुमी तुमकां जाय जाल्यार फायन बीन घालून तुमचो मनीस म्हणून तुमी कामां करिना खंय तरी हांगा उदक मुरता इन्सल्ट जाला आसतलें तो चीफ ऑफिसर पिरोळकरान तेजें आयकोंक नासतलें म्हणून ताका ट्रान्सफर केलें आनी थोडे कॉन्सुलर तेज्या फाटल्यान भोडे कशे भोंवता पळय त्या मिनिस्टरा फाटल्यान तांकां ना अक्कल तांकां ना खरें कायद्याचें कांय खबर ना मिनिस्टर नासता तशें तें नासता असलें तें जालां